जेजू पुनर्जीवन झाला म्हणली गजल आता सुवार्ता जाऊन बदलता. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची वा जेजू कुर्सा मरणाचेर जैतेवन जाऊन आता पुनर्जीवन झाला म्हणली गजलस सुवार्ता म्हणून सुवार्ता सामका स्पष्ट करता. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो अनुभव जाल्ली कोणी वोगी बसनांत बगार ती सुवार्तेकारां जातात. धाकल्याक पुनर्जीवन जेजूक भेटलेली मोरी मागदेल्यान हो अनुभव व ही बरी खबर शिसांक दिवंक धांवता. नाडाक वेताना पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव जोडलेले जेजूची वळख धरलेले आतां हेरांक ही खबर दिवंक फुडें सरतात. हांणी दिल्ली खबर सतमानूंक पाटी केल्ल्या शिसांक जेजू खुद्द परत ते सांगता आसतना दिश्टीक पळोवन तांच्या बेविश्वासाचेर शिणता आनी जेजूचो कोणे अणभोग जोडला तांकां सतमानूंक इनकार केल्ल्याक तांकां दुर्स जाता. शिसांक आपलें दर्शन दिल्लो जेजू व्हड मिसांव तांकां दिता. हें मिसांव सुवार्ता परगट करचें. जेजूचो पुनर्जीवन जेजूचो अणभोग जाल्ले शीस आतां सर्व देशांनी आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगटची जेजूची हातेरां जातात. पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव कोणाकी वगी रावंक सोडिना बगार सुवार्ता परगटनेच्या मिसावान आनी उर्बेन भरता. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची बरी खबर ती परगट जायनासतना उरना. ताचो अनुभव जाल्ल्यान तावन जेजून आशेवचे हेंच. रुदन अखेर करच्याक जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो अनुभव शिसांक उपकारलो. हे दिसेन शिसांनी तांचो बेविश्वास पयले निवारी जे पडलो. आमचो बेविश्वास पयलो निवारू, आमचो विश्वास वाडो आनी आमी सुवार्ता परगटूंक पावो.